मुखेल बोल हो भुरगो कसलो उतरतलो सो तुमकां दिसता? कित्याक सर्वेस्पराचो हात ताचे सोवें आसलो. नियाळाक आदार. नेल्सन मंडेला एक वकील लॉयर आसलो आनी आफ्रिकाच्या देशांत वावुरतालो. मंडेला लोकां पासत झुजलो आनी आपल्या प्रवादीकताळ्याक लागून एक कैदी कसो 27 वर्सां भोंडकून सोंसली. जायत्या लोकांचें मुण्णें जालें. ते भोंडकोनीन तो एक विसरलोलो कैदी कसो संवसाराचे नदरेंत आसतलो. मंडेला निराशी जायना, पूण तो बोरवशाची खुणा जाता. भोंडकोनींतलो भायर सोदतकूच द्वेस कोचचे बदलेक मोग आनी बोगसोणें दिता. ताच्या काळजीदारपणाक लागून एक दोशी जाल्लो देश डिवायडेड नेशन एकठांय येता. निती खातीर तो वावुरतलो मनीस जावन जायत्यांक ताची मुळयां प्रिंसिपल्स आवडली. ताचो जल्म तो एक व्हड मनीस जावंक ताचो उगडास अमोर आसचे खातीर आसलो. आयच्या शुभ वर्तमानांत आमकां मेळटा की जुआंव बातिस्ताचो जल्म एक जिवी मिलाग्र आनी समाजाक देवाचे पदवेची निशाणी. आख्खी सभा ताच्या जल्माक लागून देवा वाट एके श्रेश्ठ नदरेन पळयता. देवाचो हात ताचे सोवें आसा ही खात्री तांकां आसली. देवाचो हात जेन्ना आमचे सोवें आसता तेन्ना सवस्कायेन ताची येवजण देवीक काणी कशी आमकां उक्ती जाता. आमकां येसवंत वाट देवान तयार केल्या म्हूण वळखून घेवन देवाच्या हातांत आमचें आख्खें जिवीत आसा आनी तोच आमचो फुडार प्रकाशभरीत करतलो म्हूण खात्रेन भावार्थान आमी जिवया. म्हजो थाराव म्हजें जिवीत देवाच्या हातांत सदांकाल घालून तें चलूंक हांव वावुरतलें.